पळय ते कंप्लेंट करनासतना दुसरे कडेन वयतात आनी जे कितें आतां कटिंग करपाक नाका आशिल्लें तें सुद्दां तेंच्यांनी कटिंग केल्लें आसा तेंगे प्रॉपर म्हणजे काम कांय ना दोग जाण चार जाण काम करता एक दीस दोग जाण आसता दोग जाणां दुसरे कडेन घालता काय कितें म्हणटा आमकां कांय खबर ना सारकें कांयच ना काल जो पावस पडला तो सगळें मार्केटात जे कितें वयर शेड काडलेली पळय थंयच्यान सगळो फावंटेन जाल्लो आसलो हांव पर्सनली हांवें पळयलां रातचें सांजचें आयतारा सांजचें ते कितें म्हणटा तें कांय कळना आतां मुखार हे त्रास जावचे न्ही तेंच्यांनी सारकें परत सारकें कितें केल्लें आसा काम पळय तें फिनीश करचें आनी दुसरे हात घालचे पूण दुसरे हात घालतलो जाल्यार आतां पावस सहन करचें पडटलें तें आतां करपाक मेळपाना कित्याक तें आतां पळय एक कडेन पत्रे घातल्या पूण ताका सायडीच्यान जे कवर दिवपाक आशिल्लें तें कवर दिवना वयर एक कवर दिवन ताका सकयल्यान प्रोटेक्शन जावपाक तेंवूय घालूना ते म्हणटा थोडे म्हणटा अजून आमगेलें हें पावना पत्रे पावना अशें जावपाक जायना हें मार्केट न्ही मेन बाकीचे प्रायवेट कितें शेडी करता आनी कितें करता तांकां आमकां व्हडलें पडोन वचना कित्याक ती मार्केट म्हणल्यार आमगे डेलीच येता गिरायकाचें आनी एक दीस बंद उरप म्हणल्यार सामकेंच लॉस जाता पयलींच आमगे कोविडान लॉस जाल्लें आसा मार्केटान आमचें हें ना आमचें प्रॉपर कांयच ना मार्केटान कितें काम चलता आसतना मदीं अकस्मात पावस येयलो कितें जालां तेंच्यांनी काम चालू आसतना पळय तुमी फाटल्यान वयर पयल्या गाडी तुका तेंच्यांनी हें टोटल पळय सायडींतल्यान हें कट केलें तेंच्यांनी पोनोळ पयलीं कट केलें ते पोनोळ कट करचे पयलीं तेंच्यांनी कितें करपाक आशिल्लें ती शेड घालपाक जाय आशिल्लें आनी मागीर ते पोनोळ कट करपाक आशिल्लें ते पोनोळ कट करना वयल्यान जे पळय थोडे नळे आसा थंयच्यान उदक घेवन तेंच्यांनी ते हांगसरल्यान उदक घेवपाक लागले मागीर काल हांवें सगळ्याक हेंकां सगळ्याक आपूण काल हांवें मिटींग घेतली आनी तेंकां हें सगळ्याक दाखयलें आतां तेंच्यांनी कितें केलां एक टेम्पररी सद्याक ती ह्या शेडीच्या आनी त्या शेडीच्या मदीं एक हें केलें तेंच्यांनी सद्याक आतां टेम्पररी एक लावपाचें आनी तें सद्या बंद करपाचें काम चालू आसा तेंगेलें आनी फाल्यां कितें आनी कितें पत्र येतलें म्हणटाले ते आनी ते पत्र येवन तेंगेलें काम कंप्लीट जातलें तेंगेलें ह्या दिसांनी पावस कंटिन्यू आसतलो पूण काम कंटिन्यू तुमी दवरतले का बंद ते खबर ना सद्याक खंयचें काम कंप्लीट केलां तें सद्या काम आसा पळय तें कंप्लीट करून उडोवपाचें नवें काम करपाचें ना नवें कित्याक नवें काम करतना कसलोय पावस पडलो आनी फाल्यां तेंकां कोण हें करतलो आनी पावस पडनाशिल्लो आतां पावस पडटकीरूय थोडे आमकां डिफिकल्टी कळ्ळे खंयच्यान उदक गळटा तें कळनासलें जाल्यार आमकां कळपानाशिल्लें आतां त्यो कितें आसल्यो डिफिकल्टी आसा त्यो तांकां करपाक लायल्यात आतां तें काम चालू करतले आतां पळय वदळ सकाळच्यान ते दोग जाण वेल्डिंग मारून करताले आतां ते उरलेले ते 7 जाण आतां येतले म्हणटाले म्हाका काम चालू आसा मातशें पळय थोड्यो गोश्टी आमी मातशें सोंसपाक जाय पूण कितें आसा सोंसपा म्हळ्यार सामको एपार जर आमगेले गेले जाल्यार तितलें आमच्यान सोंसपाक जावपाना न्ही फाल्यां कितें आसा लास्टाक सगळ्याक आमकां मार्केटाक लागून हेल्प करपाक जाय आनी ह्यो थोड्यो गोश्टी जाता त्यो आमकांय लागून बरें जाता एक थोडे सोंसपाक पडटा पूण इतलें सोंसपाक जावपाक जायना की सामकेंच उदक वचून आमकां तें लॉस जावपाक जायना हें कंप्लीट जालें आनी ते वणटीक तेंकून पाहिजे पत्रे घातलेले समोर आमी थंय पोनेळ घातले एक थंय सुद्दां उदक येवचें ना बरें आनी थंय मातशें तें बेण आशिल्लें सुद्दां तेंय बी सारकें करून तेणी काल येवन केला तरी आसतना पावस पडल्यार उदक येतात तेजें अजून सोल्युशन जावना तेजें कितें तरी जावं जाय लुकसाण कितलें जालां तुमकां अशें तुका म्हणजे उदक हांगा सामान लावंक मेळना